देवाचे उतर म्हणटा तुम्ही पृथ्वीचे मीठ, पृथ्वीचे मीठ. मिठाची ओळख आमकां आसा न्ही गी, आसा न्ही, आसा की ना, आसा. मीठ दिसपट्ट्या जिवितांत गरजेचें गी गरजेचें न्ही, गरजेचें. मीठ दिसपट्टे आमी वापरता, सडावत खंयच्या वापरता आमी, हा खंयच्याक वापरता, नुस्त्याक वापरता न्ही गी. कांय थोडी पेजेकी घालतात, शिताकी घालतात ना म्हणून. कितें मीठ घाल्यार कितें जाता, हा रूस जाता. चड मीठ घाल्यार रूस जाता, असली रूस ही चलता, कळ्ळें गी. पूण मिठाचो गूण कितें, मिठाचो गूण रूस दिवचो, मिठाचो गूण रूस दिवचो. मीठ जायत्या संगतीक वापरतात न्ही गे. खंयच्या बरोबर वापरतात मीठ, मीठ खंयच्या बरोबर वापरतात, एक नुस्त्याक वापरतात रूस दिवच्याक न्ही गे. रूस दितात तें देखून जाय तितलें मीठ आमी घालता नुस्त्याक न्ही. गोरवांकी रेड्या पाड्यांकी मीठ, थाळण्याक मीठ घालतात, उदकाक मीठ घाल दिता, काय इल्लेशें रूस तांकां जाता पिवंक. हां, रूस दिवची एक. दुसरें मीठ पाड जायना तें बरी राखून सांबाळटा न्ही गे. मासली न्ही, सुकी मासली आमी पावसाक इल्ली सुकी मासली काणून दवरता, बरी सुकोवन बरी करून आमी बांदून दवरता एका डब्यान घालून न्ही गे. ती मीठ घाल्ली मासली पक्काक पाड जायना, जाता पाड जायना, जोगसाणेन दवरता. देखून पळया मीठ पाड जावंक सोडिना. आदल्या काळार आमचे लागीं फ्रिजां पुरो नासलीं, आतां बरी बरी फ्रीज आयल्यां, सिंगल डोर डबल डोर न्ही गे. डीप फ्रिजांनी पुरो आयल्यां, आमी उरलें पुरो फ्रिजान घालता. पयलें कांय नासलें, आमी सदावत कांय इल्लीशी वळाची मासली चड मेळ्ळी जाल्यार, कांय इल्ली बांय सुकेत काडटना मासली इल्ली चड मेळ्ळी जाल्यार, वो तोटो घाल्लो कडू घाल्लो न्हंयक न्हंयक वळाक मासली इल्ली चड मेळ्ळी जाल्यार इल्ली सुकोवन दवरची आसली. फ्रीज नासलें न्ही गे, सुकोवन दवरचें आसलें. कांय दुकरां मांस हाडलें जाल्यार एकारा दुकोर मारलो आसलो जाल्यार इल्लेशें दुकरां मांस कितें करचें जालें, हां सडावत ओबू इल्लें मांस बरें मीठ घालून परतून इल्लेशें मीठ घालून परतून मांस दवरून परतून मीठ घालून पोवलेन घट्ट बांदचें आसलें. पोवलेन घट्ट बांदून दोरान घट्ट बांदून खंय दवरचें, खंय दवरचें, फ्रिजान खंय दवरचें, बेड्डा बांदा, उशा बांदा, सिंक्यार दवरचेलें. सिंके म्हण आसलें न्ही गे. वयर दवरचें म्हळ्यार खंय वयर, फाक्या वयर गे. उमकोळोवचें खंय उमकोळचें, हां सिंक्यार उमकोळचें, सिंक्यार दवरचें, सिंक्यार दवरचें आसलें गे. माजर सकाळीं सगळीं रावन म्याव म्याव करतालें, केदें रांदताय माय केदें रांदताय म्हणटालें माजर वयर पळोवन. पळया सिंक्यार. देखून पळया मीठ पाड जावंक सोडिना. दुसरें तिसऱ्यान मीठ नितळ जावंक वापरता. नितळ सुसंकेत. हिमसाण्याची मासली आसा जाल्यार, सांगटेराची मासली, किजाना आसा जाल्यार, कोळाची मासली आसा जाल्यार मीठ घालून बरें करून घासतात न्ही गे, आनी हिमसान पुरा वेता. मीठ पळया वाळी येनातले बरी, कीड येनातले बरी माडांक घालतात न्ही गे. हां, मिठाक पक्का कीड वाळी पुराय लागीं येना. मीठ करंटाचे अर्थिंगाकी घालतात मीठ. अशें मिठाचो उपयोग मस्त आसा. पूण सडावत मीठ रूस दिता, रूस दिवचें काम मिठाचें. देखून जेजू आयच्या सुवार्तेन म्हणटा तुमी पृथ्वेचें मीठ, म्हळ्यार तुमी संवसाराचें मीठ. हय की न्ही, म्हणटा की ना. आमचें ती मीठ आसा की ना. चड मीठ जाल्यार कितें जाता, बीपी सोडटा बड्या. उणें मीठ जाल्यार कितें जाता, लो बीपी जाता, हाय बीपी. लो बीपी डेंजर, हाय बीपी डेंजर. लो बीपी जाल्यार कुस येता, हाय बीपी जाल्यार कुस येता. मीठ नॉर्मल आसाचें. पूण जेजू म्हणटा तुमी पृथ्वेचें मीठ, पृथ्वेचें मीठ. देखून आनी मुखार मीठ हाडिचें म्हणना न्ही गे. कोतकोत येता नात उडयला जालो कडयेक न्ही, मीठ बाय सरता. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पृथ्वेचें मीठ म्हणटा देवाचे भितर. पयलें मीठ पुरो खंय मेळटालें गोता तुमकां, खंय मेळटालें, हा
होत नाही अंगडी मेळटालें. आतां खंय मेळटा? आतां अंगडीत मेळटा. पयलें मीठ भायर दवरताले गुणयंत न्ही गे, मातयेचे गुणयंत कोड्याचें मीठ भायर दवरताले न्ही गे, बारीक बरें रूस मीठ. कित्याक? आं बरें ताणें खावन अनुभव गा बरो पेटो मुत्तालो. आनी मीठ केदाळे तुकून दिनातले मीठ शेरांनी दिवचें आसलें. 1 सेर 1 किले 1 सेर 2 सेर 3 सेर मीठ तुकिनात. आनी मीठ भायर दवरचें. मीठ कोणी सोर ना. मीठ सोर नजो की मीठ सोर नेल्यार बरक जायना की म्हणटात ते मलगडे म्हणटात. देखून मिठाचें मीठ एका ओडल्या कितें म्हणटा ताका? तळटाचें मूळ आसा पळय, तळटाच्या मुळाचे कळमे आसा न्ही, तळटाच्या मुळाचे कळम्यांत मीठ घालून दवरताले भायर. एक टायराच्या वयर मीठ कोण व्हरनातले. आमकां गरजेक जाय जाल्यार लो वचून हाडचें आसलें आनी दुसरें सांगचें आसलें आमी 1 किलो 1 सेर मीठ काडलां ताचे पयशे दिवचे. मागीर आंगड बंद जाल्यार भायरच आसतलें मीठ. आतां मीठ पुरा वस्तू नंबर येता न्ही गे, पॅकेटीन येता, लूज येता, कोडे मीठ येता, पावडर मीठ येता आनी खंयचे समनाची मीठ येता म्हूण ना आजकाल. तें पुरो आतां बिगा भितर दवरतात, भायर दवरल्यार तें मीठ वयतात. आतां देखून हो पळया देवाचें उतर म्हणटा तुमी मीठ, मीठ पृथ्वेचें मीठ. कित्याक मीठ जेजू म्हणटा आमी? कित्याक मीठ? कित्याक म्हळ्यार रूस नातलेल्या जिवितांत रूस दिवचें मीठ आमी जायचे. रूस नातलेल्या जिवितांत रूस दिवचें मीठ आमी जायचे. देखून आधुनीक काळार लोक मस्त कश्टून आसा. कित्याक? मस्त जाणांच्या जिवितांत रूस ना. रूस म्हळ्यार उल्हास ना, उल्हास आनंद ना, संतोष ना. कळ्ळें की? मतीक समाधान ना, उल्हास ना. जायत्या जाणांच्या लोकांक मतीन तशें आसा जिवितांत. अशें रूस नातलेलीं जिवितां जायतीं आसात आधुनीक काळार. आधुनीक काळार विज्ञान वाडलां, फेसिलिटी वाडल्यात, जेवणाची रीत बदलल्या, जायती फेसिलिटी आसा, घरां बदलल्या न्ही, घरचें वातावरण बदललां, जायत्यो संगती घरां आसात, TV आसा, मोबायल आसा, लॅपटॉप आसा, आनी जालें टॅब आसा, पुरो आसा, संगती पुरो आसात आमचे लागीं. पूण एक मात्र ना. कितें? मतीक समाधान ना. खंयचेंय आमकां मेळटा आमकां. मोबायला दिल्यार पयशे दिल्यार खंयचेंय मेळटा. आमी वचोचें म्हूण ना अंगडी आतां आजकाल. वचोचें म्हूण आसा घरा बगल्यारच येता. झोमॅटो आसा, टोमॅटो आसा, आनी जालें स्विगी येता, मग्गी येता, पुरो येतात घरा रेडी. अमेझॉनांत ऑर्डर केल्यार पुरो येता वस्तू, पुरा घरा रेडी येतात. कांय टेन्शन ना. पूण एक मात्र येना. खंयचें? सांगा व्हडल्यान. एक मात्र येना समाधान. एक मात्र मेळना अंगडीन. खंयचें? समाधान. तुणी समाधान सोदून येतात. खंय येतात? विकेंडाक भोवंक येतात गोंयांक. आनी खंय बरें येता समाधान. फाटी येता ना समाधान दिंत. खंय वयतो ना. थोडी येतात बिचाक येता समाधान सोदून. रेंवेंत गेळटात, रेंवेंत न्हिदतात, वयर माती रेंव घालतात, चरमुरी खातात, बेलपुरी खातात, पिझ्झा खातात, भाजली मासली खातात, पुरो फाटी येतात. घरची मेटां सोडटाना तिंत तोंडां याबा तोंडां पळयल्यार निसी मेळचो ना. थोडी भोवंक येतात पिकनिकाक. थंय हांगा पुरा गेली भोवंक. बारी खुशी भोवंक भायर सरतना बारी खुशी. कोले पुरा तयारी करून एक हप्त्या पयल्यान बॅग रेडी जाता हांगासर. कळ्ळें की? बॅगान दवरल्यो चाकल्यो पुरून येतात पयल्यांत रेडी. भायसर गेली खंय पुरा पिकनीक पुरा जालें, पुरा पार्टी येवन जालें. पिकनीक जालें की ओबा. आनी तेंत काम तेंत तोंडां मुरच्यार पडली. पळया समाधान ना. थोडी येतात पार्टी गम्मात, सगळी रात पार्टी करची, पिवोवचें खावचें घरा न्हिदचें. दुसरे दिसा सोमार येताना परतो ना तेंत टेन्शन इस्काला वसाची. ऑफिसाचें काम, टिचरीचें काम, मास्टराचें काम, तेंत खंय थोडी येणे तेणें भोवंक गेली. बरें करना होटलांत गेलें, पुरा गेलें. मागीर घरा येयल्या उपरांत एब्बी आयल्या आनी तेंत सकाळीं उठून पळे बाज, इडले उकोट, चटणी वाट, आळेन वाट, कडी कर, वस्तू तूं झाड पुस. एब्बा तेंत गी पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. खंय गेल्यार वस
मनीस येता सोदून सोदून येता, समाधान सोदून येता, पिक्चराक वयता, नाटकाक वयता, डान्साक वयता, मॅचाक वयता, जिम्माक वयता, क्लबाक वयता, सगळ्यांनी वयता आनी रेतीरेक वयता, रेतीरेक बारी बरी रेतीरेक. रेती जाल्या उपरांत तेंत अदे रागा अदे हाडू संतोष म्हणना. आनी असल्या नासमाधानेन, असल्या बेजारान, असल्या रूस नातलेल्या छप्पे जिवितांत कश्टतली जायतीं जाणां आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जायतीं जाणां आसात. कुटुंबा जिवितांत दादलो समाना जाल्यार, वा कुटुंबा जिवितांत बायल सारकी ना जाल्यार, कुटुंबा जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना जाल्यार, प्राय वाडलेल्या भुरग्यांक बरी सैरीक ना जाल्यार, शिकलेल्यांक बरें काम ना जाल्यार, परगांवांत आसलेल्यांक बरी विजा ना जाल्यार, परगांवांत आसलेल्यांक PR मेळना जाल्यार, परगांवांत आसलेल्यांक शिकोवन जाल्ल्यांक कामां मेळना जाल्यार, तांच्या मतीं भोगचें टेन्शन, तांच्या मतींत आसचें डिप्रेशन कोण सांगूंक साध्य? कोणाक किस वरणूंक साध्य ना. एक सुरी आवय बापाय आसात घरांत, इसारतली ना, तूं उलयतली नात, तूं सीक पडल्यार, तूं बाथरुमान पडल्यार, तूं नाणयेन पडल्यार तुका उखलतली नात, एक एकली आसात, तांचें दूख तीं कोणा लागीं सांगूंक? पुताचे फोन येता, सुनेचे फोन येता, नातराचे फोन येता, 2 शब्द उलयल्यार जालें. आनी चड उलोवंक गेल्यार तुजें आसलें सदांय भांगरो, तत्तो, दुसरें कांय ना, तत्तो भांगरो, दुसऱ्या सायडल्यान कांय ना. दवरता माई टक्क दवरलें. कोणा कडेन सांगचें तिचें दूख? पुता लागीं सांगूंक म्हळ्यार ताका वेळ ना, सुने लागीं सांगूंक म्हळ्यार ताका पुरसोत ना, नातरा लागीं नातवा लागीं सांगया म्हळ्यार तांकां बिजी आसात तीं मोबायलार शिकपांत, कोणाक वेळ ना. आज एकामेका आयकूंक कोणाक वेळ ना. कायली खंत बेजारे बघता, म्हजी दूख आसा काळजांत, मोतीन म्हजी दूख आसा, हांव कोणा लागीं इल्लो उसार सांगता म्हणून अत्रे गोवन आसत जाल्यार आयकतली कोणी ना. कायली तुज्या लागीं सांगता म्हणून हांव सांगीन जाल्यार एक पटी हांव आयकतां, दुसरे पटी हांव सांगूंक आयलो जाल्यार दुसरे पटी हांव आयकूंक कश्टतां, तिसरे पटी आयली जाल्यार सांगूंक हांव पळापळ घेतां. आनी कितें म्हणटा, तुजें आसलेंत. म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें अशें एक चेडूं एक चली मानसीक वत्तडांत वळख जाता आनी ती घरा वचून आवय लागीं सांगता, आवय म्हणटा तुजें आसलेंत भांगरो. ती कोणा लागीं सांगूं? तिचे कश्ट, तिचे कंत ती काय करतली कोणी ना. बापाय लागीं येता, तुजें आसलेंत पिशे गंजे. म्हळ्यार कितलें दूख भोगता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. असलीं उतरां आयकताना म्हळ्यार आयकूंक रेडी ना. कायलेशें सांगलें सांगता, उलयलें उलयता, कायले मोतीक बेजाराय भोगलेली बरी आसा, कायली डिप्रेशनाक गेल्ले बरी आसा. तांचे लागीं उलोवन तांकां मनोस्थैर्य दिवन, तांकां धैर्य दिवन, तांकां इल्लोसो पाठिंबो दिन, तांच्या जिवितांत बरोवसो हाडची उतरां उलोवन तांकां प्रेरीत करच्या बदलाक तूं पिशें तकली समाना मेंटल तशें अशें म्हूण सांगून असली थकली फुडां मस्त पाड करची कितली सुंदर भास आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आज कितलीं जाणां वखदां काणयतात, कितलीं जाणां गुळयो काणयतात. कावन्सिलींग येताना कावन्सिलींग म्हळ्यार कितें? कावन्सिलींग म्हळ्यार कितें? समालोचन म्हळ्यार कितें? आयकुचें, तांकां सांगूंक जाय आनी आयकतले कोणी नात. देखून येतात आनी सांगतात 1 घंटो 1.5 घंटो 2 घंटे सांगता सांगलें परतून सांगतात. पूण बेजार नासतना आयकोवचें आसा बडें तें कावन्सिलींग. तांच्या काळजाची बोगणां, ताच्या काळजाचे बरयल्ले खाट उक्ते केल्ले तेन्ना तांच्या मोतीचो ताचे काळजाचो भर हळू जाता आनी ती कांय इल्लीशी दोदोसकाय तांच्या मोती भोगता, संतोष भोगता, कांय समाधान भोगता, कांय इल्लीशी न्हीद पडटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. हांव तुजे लागीं सांगता तुका आयकोवंक पुरसोत ना, तुजे लागीं सांगता तुका आयकोवंक पुरसोत ना जाल्यार तो मनीस देदस्पर जाल्लो कितें चिंता, म्हाका आयकतली कोणी ना, म्हाका समजतली कोणी ना, म्हाका सांगात दितली कोणी ना. हांव एक सुरो अशें भोगता, अशें चिंता पेता आनी तांच्या मोतीक एक उक्ती येवचें जीवघात, सुसायड. आनी असल्या परिगत्यान आसलेल्या जिजो म्हणटा
तुम्ही तांच्या जिवितान मीठ जावचे व्यक्ती जाय मीठ जावचे. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एकामेका ऐका, एकामेकाची दूख ऐका, एकामेकाची बोगणां ऐका, एकामेका समजून घेया आणि पाठिंबो दिया. तुमकां बेजार जावंक पुरो, तुमकां इरिटेट जावंक पुरो, सांगले सांगता म्हूण तुमकां बेजार जावंक पुरो, पूण सोसून व्हरा ताच्या बरेपणा खातीर, ताच्या सुडके खातीर, ताच्या समाधाना खातीर सोसून व्हरा आनी अशें मीठ जावचें प्रयत्न करा, मीठ जावचें. देखून मदर तेरेसा पळया, ती आयकताली, ती वेताली, सांगले सांगताली जाल्यार आयकताली. कित्याक मीठ जावन ती मीठ जाली. मीठ रूच दितेल्या जिवितांत रूच जावचें मीठ जाली. आनी आमी सांगूंक जाय, जर तर मनीस जावन, सोम्याचो सेवक जावन, सोम्याचो पाटलावदार जावन जर तर हांव पेल्याच्या कश्ट केल्याच्या मनशांच्या जिवितांत रूच दितेलें मीठ जायना जाल्यार हांव खर्सान ओगळलेल्या मिठा बरी जाता. देवाचें उतर म्हणटा, जर तर मीठच जर आळणी जालें कितें फायदो? ते मीठ सारून करूंक रेवे बरी वापरतात की वापरनात. खंयच्याक उपकारता की ते उपकारना. जर तर आमी हेरांच्या जिवितांत रूच दिवचें मीठ जायना जाल्यार आमी खंयच्याक उपकारता? सर्गीच्या राजा उपकारना आमी, देवाची परजा जावंक उपकारना आमी, देवाची भुरगीं जावंक उपकारना आमी, खंयच्याकी आमी उपकारना. आमी बेश्टेच अळणी जाल्ल्या मिठा बरी म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, सुकन गेल्ल्या फंट्या बरी आमकां खातरन खाण उडयतले आनी रास्कल उजो दितले आनी तें जातले रडणे आनी दांत किरलोणी. खाण आसा जाल्यार ऐका, देवाचें उतर म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी परत जेजू म्हणटा, तुमी संवसार असो उजवाडी मिठा बरीत. थोड्याच्या जिवितान अंधकार आसा, अंधकार भिरांकूळ अंधकार वाटत दिसना, खंय भायर येवचें म्हूण गोतूना, तसल्या समस्यांक वळख जाल्यान भायर येवंक गोतूना तसल्या समस्यांक वळख जाल्यांत. महाभारतांत अभिमन्यू आसलो न्ही गे, चक्रव्यूह युद्धाक गेल्लो, भितर वचूंक कळ्ळें ताका, भायर वचूंक कळूंक ना. वाट पुर्र बंद आसली, कोणीय ताच्या कुमक्याक येवनात, भायर येवचें कशें म्हूण कळोंक ना आनी धडपडोन ओद्दोडून मेलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. असले जायते जाण आसात संवसारांत, समस्यांक बली जाल्यांत आनी समस्याच्या अंधकारांत ती वेडो घालून आसात. भायर येवची वाट दिसना, वाट सोदून तुजे लागीं येतना तुवें ताचो टॉर्च लायट जावंक जाय, तुवें ताचो उजवाड जावंक जाय, तुवें ताची सूड जावंक जाय. सूड म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, उजवाड दिवपी एक दिवो तुवें जावंक जाय. आनी तो दिवो ताच्या मुखार पेटलो जाल्यार ताका वाट दिसतली आनी तो सबितायन त्या समस्यांतलो भायर येतलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून सुजो म्हणटा, तुमी प्रत्येचो संवसाराचो उजवाड कितें करता? अंधकार दवंडयता. पळय संवसारांत कितें आसा? संवसारांत शाश्वत कितें आसा? उजवाड की अंधकार? संवसारांत शाश्वत कितें आसा? उजवाड की अंधकार? कांय उलयनात तुमी. देवा म्हज्या, कितें संवसारांत अंधकार शाश्वत? संवसारांत अंधकार आसलो. देवाचे उतर उत्पत्ती पुस्तकांत म्हणटा, संवसारांत अंधकार आसलो. देवान कितें रचलें? उजवाड रचलो, सूर्य रचलो. सूर्य आसता पर्यंत उजवाड. सूर्य बुडलो जाल्यार उजवाड आसा? ना. सूर्याक काळबान मांडली जाल्यार उजवाड आसा? सूर्याक मोड आड आयले जाल्यार उजवाड आसा? ना. पूण ह्या अंधकाराच्या संवसारांत आमकां सगळ्यांक जिवी दितलो कोण आसा? सूर्य आसा. सूर्य पळया, तो उजवाड. रातच्या फराय चंद्रमा मुखांतर आमकां उजवाड दिता. आनी जेजू म्हणटा, तुमी ह्या संवसारांत अंधकारांत आसलेल्या मनशांक उजवाड जावचे दिवे जायचे. दिवे. सूर्य उजवाड दिता खरें, पूण जिविताच्या आत्मीक अंधकारांत आसात पळय, विविध समस्यांक वडो घालून काळोखाच्या बुयारांत शिरकल्यान पळय, तांकां भायर सोडो उजवाड तुवें जावंक जाय.
तांकां भायर तुलो उजवाड जावंक जाय. काळोखाची कूड आसा म्हण चिंत्या तातूंत तूं एक ल्हान वात पेटयली जाल्यार उजवाड येता की ना? उजवाड येता. पळया आमकां काळोखान बेंगी उजवाडान बे, काळोखान बेंगी उजवाडान बे. दिसा उजवाडा तुम्ही 2 परां वेतात, राती वेता, सॉरी दिसा उजवाडा तुम्ही सकाळी वेता, 2 परां वेता, 3 वरां वेता, 4 वरां वेता, 12 वरां वेता, सगळे केन्ना वेता तुमकां दिसताय? राती वेता ते तशें 10 वरां 12 वरां 11 वरां 3 वरां येता ते ना. बो मेल्ल्यांचे बे आसा आमकां बरोबर मुचाचे जो कोण आयलो रे म्हणटात न्ही. थोड्या रानच्या गुडा वचून उदक काड रे म्हळ्यार ओपा बे रानच्या गुडान मेल्लीं आत गेली जाल्यार बे दिसता. आमी वचना काळोखान आमकां बे न्ही. पयलीं रोसांनी बरो आसतलो राती बरा न्ही. आमी येताले हांव रोसाक बरा 2 दीस सूड काडून हलोवन हलोवन जलोवन बलोवन येचें सूड काडून येचें. पोपायाच्या दांडाऱ्यांत चिमणे तेल भरून ताका एक 2 दीस बांदून येचें. कळ्ळें गे? कट्टेक कळ्ळें? कट्टेन ते वात दवरून येचें. वो कळ्ळें? लंप्याव आमकां नायान घातलें. लंप्याव शुक्रार येयचेलें पेंटेक पळय लेंप्याव वय लेंप्याव शुक्रारा पेंडेन मेळटाले. ताका पानां हाडल्यार मात लेंप्याव व्हरूंक जातालें. आमकां पानां येनातलीं पोपळां येनातलीं घालीं करचीं. लेंप्याव गॅस लायट कळ्ळें गे? पुरो आसलें तें काडून येताले आमी. पूण जेजू देवाचें उतर म्हणटा आज स्ट्रीट लायट आसात, कळ्ळें गे? हाय मास्क लायट आसात, तुज्या काराक व्हडले व्हडले हेडलायट आसात, मोबायलांत बरे बरे टॉर्च लायट आसात. संवसाराच्या उजवाडाची कांय गरज ना तुका. पूण आत्मिकांतकारांत ओद्दाडून आसात पळय तसल्या मनशांक मात्र तुज्या उजवाडाची गरज आसा. तुज्या उजवाडाची गरज आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पण आमी खंयसर आसांव, घरांत आसांव जाल्यार म्हज्या घरांत आसांव जाल्यार म्हज्या घरांत आसांव जाल्यार म्हज्या कुटुंबाच्या सनेंत दिश्ट घालया. म्हजो घोव म्हजी बायल खंय अंतकरांत आसात गी आसा जाल्यार तांकां भायर हाडचे प्रयत्न करया. आमच्या भुरग्यांचेर एक दिश्ट घालया. आज भुरगीं इस्कॉलाक वेतात, कॉलेजीक वेतात, वा बेंगलोर थंय हांगा कामाक वेतात, पीजींत रावतात, घरा येतना संतोशान आसात. पूण ती एका रितीच्या अंतकरांत आसात गी. पासां सांबडल्यान गी म्हणलो एक दोळो तांचे ते आसूं, तांकां इल्लो वेळ दिवचो, तांची उतरां आयकुचो, तांकां बुजोवन दिवचो, तांच्या समस्यांतल्यान तांकां भायर हाडचे प्रयत्न आमी करया. तें करूंक जाय. एक इस्कॉलान भुरगे टिचर शिकयता, थोडीं भुरगीं बरीं शिकता, थोडीं शिकनात, थोडीं खंगाल जाल्यान, थोडीं डेस्परेट जाल्यान तांकां पारकिया तांच्या मतींत कितें आसा, तांच्या काळजांत कितें आसा, तांच्या घरांत कितें आसा. खंयच्या एका बांदपासा संपडला, ह्या बांदपासा संपडला, अंतकरान संपडला, एका समस्यांक बली जाला, प्रयत्न करया. ताच्या बदलाक नीन प्रेजन इल्ला मंगा तुंगा म्हणून ताका येटून, ताका केळकुलां करन, ताका मारन, ताका बडोवन ताच्या अंतकरांत आणकी ताका कश्टूचें आसा पळय, खंडीत तें करूंक नजो, बिलकुल करूं नजो. कित्याक म्हळ्यार ताच्या मतीचे, ताच्या काळजाचे वळवळे ताका मात्र गोत्तो. तसले पारखूची सकत आमकां आसोंक जाय, तोवर मात्र आमी संवसाराचो उजवाड जातले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. नातल्यार आमी उजवाडान जियेता जाल्यार अंतकाराचे देंवसार जाता, देंवसार उडास दवरा. तशें जावंक नजो आमी. देखून आज आधुनीक काळार संवसारांत कश्ट जातले, मस्त जाण आसले समस्यांक बली जाल्ले 70% लोक आसा, 70%. पूण ह्या लोकांत आमी उजवाड जावचे प्रयत्न जायचे, प्रयत्न आमी करूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत मस्त समस्या आसा, अंधकारांत आसलेलीं आसात, रूच नासलेलीं आसात. तांचे ती रूच जावची, तांचो अंधकार धांवडोवची, उजवाड जावचे मनीस आमी जावया. आनी खंडीत देवा मुखार आमी खंडीत ताची भुरगीं जातले. हांव देखून जेजू म्हणटा तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजोळोवन दी, परजोळोवन दी, परजोळोवन दी. तुमचीं नांवां पेपरार येजें म्हणना, तुमचीं नांवां व्हड बांदपांनी व्हड कामांनी दिसून येजें म्हणना. तुजीं कामां तुज्या घरांत, तुज्या कस्तेल्या भाव भयणींक तांचें तें एक नवें जिवीत आयलें जाल्यार खंडीत दादोस घ्यायचें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कोरोना आयल्या उपरांत हांवें मिसांव ह्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलार सुरू केल्लें आसा. कितलीशीं लोकांचीं काळजां, कितलीं लोकांचीं मनां
अंधकारान बुडून गेल्या लोकांक कितलो वाटो दाखोवन दिल्यात. डेस्परेट जावन जिवीत खंगल जावन जिवीत होगडयलेल्या, डिप्रेशन वचोन जिवीत खंगल जाल्ल्या कितल्याच जाणांक नवो भरवोसो मेळ्ळा, ब्रूस मेळ्ळा. आनी हे एक्सपिरियन्स म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, अनुभव जिवीत असो समस्यांक अनुभव म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, हे म्हाका करूंक साध्य आसा, तुमकां करूंक साध्य आसा, साध्य आसा. आज जर तर आमी आमच्या कुटुंबांत तसलें गुमान दिलें जाल्यार भुरग्यांक थंय पळया, आजकाल मोबायलार कितले गेम येतात गो ते. पळया पबजी एक गेम आसा, मागीर एकलो शुटींग असो कोलो थंय फ्री फायर गेम आसा, पबजी गेम आसा. ताचे उपरांत आतां नवोच ते गेम आयला की कोरियन लव गेम आयला. पळया हे गेम कितें करतात, भुरग्यांच्या मोतीचेर खेळटात, भुरग्यांक कंट्रोल हाडटात, थोडी सवालां घालतात, थोडी एक्सरसायज दितात, मोतीक हाडटात आनी भुरग्यांक कंट्रोल करतात आनी तांकां इतल्या वयर दवरतात. तुमचो बॉस, तुमचो राजकुमार, तुमचो राणी अशें दवरतात. आनी ती तातूंत संवसारांत आसात आनी आवय बापाय थंय मिक्स जायनात, भाव भयणी थंय मिक्स जायनात, कार्यांक वचनात, संभ्रमां वचनात, कोणा लागीं उलयनात, तांचे इतल्यागत आसात, तांच्याच संवसारांत आसात. आनी अशें आसून जर तर आवय बापायन तांकां करेक्शन केलें, मोबायल लिपोवन दवरलें आनी खालें गेलें जाल्यार सुसायड करून मरतात. परच्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तेका भुरग्यांनी माडयेर उडोवन प्राण केला. कोरियन लव गेम म्हळ्यार तेका जाणा भुरग्यांनी माडयेर उडोवन माळ्यार टॅरिसार पडच्या. देखून आवय बापायनो ह्या भुरग्यांक थंय इल्लीशी दिश्ट दवरा. कांय इल्लीशीं भुरगीं वायट पळयतात, असले गेमां बली जालें जाल्यार तांकां जोर करून मारून बडोवन करनाकात. तांकां समजया, तांच्या मती बरी तुमी जाया, तांकां कशें म्हणी करन हळवायर फाटी हाडा आनी खंडीत जिवीत जोडतेल्यात, जिवीत दितल्यात. आज ही भुरगीं समस्या वळख जाल्यांत, आवय बापाय समस्या वळख जाल्यांत, भुरगीं डिप्रेशनाक गेल्यांत, आवय बापाय गेल्यांत. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सुमी आमकां बरें सांगता, तुमी पृथ्वेचें मीठ, संवसाराचो उजवाड. जर तर उजवाड पालवलो सत्यानाश. जर ती वात आसा ती पालवली जाल्यार कितें फायदो? जर तो दिवो आसा तो पाळवलो जाल्यार कितें फायदो? दिवो आसून कांय फायदो ना. जर तर हांव दिवो जावन आसा पूण म्हजें थंय उजवाड ना जाल्यार कितें फायदो? देखून रूच नासलेलें मीठ आमी जावंक नजो, उजवाड नासलेलो दिवोय आमी जावंक नजो. एकडी बोतोळे तांपी आमी देवाचें उतर आमकां पुरपायनास बरो संदेश दिता. हे उतराक सुमी आमकां जिवंक कृपा दिवं दी. रूच नासलेल्या जिवितांत रूच दिवचें मीठ, उजवाड नासलेल्या जिवितांत उजवाड दिवचो दिवो हांवें जावंक सुमी म्हाका जाणवाय गिन्यान चिडूकाय दिवं दी म्हणून आनी कृपेन बरोवन दी म्हण मागया. आमेन.